जमल्यार ते इनफ इज इनफ जो मुवमेंट आयज जो गोंयभर चालू आसा, ज्याची पहिली मिटींग 6 जानेवारीक पणजी जाली, ताजे नंतर कंटिन्युअस मडगांव, म्हापशां, कांदोर करीत हो मुवमेंट काणकोणान पावला. आणि ह्या वेळार म्हाका सांगपाक उमेद जाता की फॉर्मर चीफ जस्टीस बाब फर्दीन रेबेलो हे ह्या चळवळीक लागून मुखार सरल्यात. आणि मुखार सरतना आमकां एक कायद्याची वाट मेळची, कारण आयज काल जे गोंयान पळय डिस्ट्रक्शन आमी पळयतात आनी प्रत्येक तो गोंयकार आयज पेटून उठला, तेन्ना ह्या गोंयकाराक खंय तरी एक व्यवस्थित वाट मेळची आणि आमी हो मुवमेंट फुडें व्हरता आसतना काणकोणच्यान एक 15 तारखेक 15 मार्च सांजेच्या 4 वरांचेर आमी ही मिटींग श्रीस्थळ पंचायत हॉलांत दवरल्या. तेन्ना हांव सगळ्या नीज काणकोणकारांक ह्या वेळार अपील करता की सगळ्यांनी व्हडा संख्येन ह्या मिटिंगेक येवचें आणि फैजीन बाबाक तशेंच आमकां सगळ्यांक तेंको दिवचो आणि हो मुवमेंट आणि ही कार्यावळ फुडें व्हरपाक आमकां ह्या वेळार सहकार्य करचें. ताजी म्हत्व अशें आसा की काणकोण तालुक्याक खंय तरी लोक जेन्ना येतात तेन्ना तांकां हांगा तरी येतकच सद्याक गोंय आसा अशी दिश्टी पडटा, गोंया पावला अशी दिश्टी पडटा. बाकीचे कडेन नॉर्था म्हणटा ते आनीक गोंयचे भशेन कांयच एनवायरमेंटूय उरलें ना, कांय उरलें ना. म्हणटकच बायोडायवर्सिटी किंवा बाकीची ह्यो सगळ्यो गोश्टी सांबाळपा खातीर आमी ही चळवळ मुखार व्हरप खूब गरजेची आसा. हांगा आमगे लोलये पंचायत आसा थंय वेस्टर्न घाट आसा, तो दर्या वचून तेकला. आनीक जी बायोडायवर्सिटी किंवा इकोसिस्टम अशीच सुरू उरपा खातीर ह्या चळवळी भाग घेवन लोकांनी मुखार येवन ह्या हाका सहकार्य करपाक खूब गरज आसा. जी जमीन रान कोण घेतला, शेत कोण घेतला आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण जे मनशान ते रान घेतला ते रानूच दवरचें, शेत कितें घेतला ते शेतूच दवरचें. आनी आयज जायत्यो जमनी लोलयांक कन्वर्शन कॉमर्स जाला, इलिगॅलिटीज खूब चालू आसा. आनी आमी ह्या हे झूज झगडोत आहाय जायतो तेंप जालो. आनी आतां इनफ इज इनफ मुवमेंट ते येवन आमकां आनी मातशी एक घोडसाण मेळ्ळा आनी ह्याक लागून ही ते मिटींग दवरला 15 तारखेक. सो हांव सगळ्याक काणकोणकारांक अपील करता तुमी ह्या मिटींगेक येवन आनी जाणवाय घेवची. इनफ इज इनफ आनी सोसून येवप हें ऐन वेळार गरजेचें. कित्याक आज गोंयांत कितें चलता तें आमच्यांनी पळोवपाक येतो, सोसून येचो. आमची आयची पिळगा आनी फुडली पिळगेचें कोणी चिंतला जाय. दोंगर काबार, रानां काबार, शेतांनी व्हडल्यो व्हडल्यो इमारत्यो जाल्यो, दर्या वेळेर तुका आरामसे भोंवपाक जाग ना, तेन्ना आमची हें गोंय आमी सांबाळूंक जाय. आनी हो एक असो मुवमेंट तातूंतल्यान गोंय आमी सांबाळटले आनी सगळे गोंयकार एक मुवमेंट असो कितें की स्वर्गीन जस्टीस फर्दीन रेबेलो येतकर मुवमेंट सुरू जाला अशांतली गजाल ना. मुवमेंट खूब तेंप चलतालो. जो मुवमेंट सुरू जालो जेन्ना बाबूश मोन्सेरातान पयली खेपेक जे 2011 रिजनल प्लॅन आशिल्लो तोच तयार केल्लो आनी तो रिजनल प्लॅनाक कंप्लीट गोंय काबार करपाचो प्लॅन जेन्ना केलो तेन्नाच्यान हो मुवमेंट सुरू जालो. जो 2006 भितर गोवा बचाव अभियान जालें आनी त्या गोवा बचाव अभियानांतल्यान तो कंप्लीट स्क्रॅप करून घेतलो आनी नवो रिजनल प्लॅन केलो. नवो रिजनल प्लॅन जेन्ना केलो तेन्ना म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे तो नवो प्लॅन जो चार्ल्स कुरियान नवो रिजनल प्लॅन केलो 2021 वो व्यवस्थीत सामको सगळ्यो गजाली. तेन्ना एक डिमांड आशिल्लो तुमकां याद आसतली की प्रत्येक गांवां भितर ग्रामसभा जावच्यो आनी ग्रामसभा भितर लोकां कडल्यान सजेशन्स घेवची. तेन्नाय अशी परिस्थिती जाली की म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे मांद्रे साकून आनी पेडणे साकून मॅक्झिमम कन्वर्शनाची प्रपोजल ग्रामसभांनी वचून आयली. आनी मागीर चार्ल्स कुरिया आनी तांच्या कमिटीन बसून त्यो सगळ्यो गजाली कॅन्सल केल्यो. ही सगळी प्रपोजल जरी आयली कारण आनी हो ग्रीन झोन वता, तो ग्रीन झोन वता, तो ग्रीन झोन वता जाल्यार उरताली कितें अशे तरेन तांणी त्या रिजनल प्लॅना भितर काणकोण साल्वार केलें. काणकोणाच्या बाबतींत एक गजाल आमकां खबर आसा सगळ्यांक की 2 गजालीक लागून गोंयांक मेळत तशी डेव्हलपमेंट सो कॉल्ड डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जें कितें चल्लां तातूंत भितर काबार जालें तें एक मायनिंगा लागून. तातूंत भितर आमचे काणकोण केन्नाच अफेक्ट जालें ना. दुसरें टुरिजमा लागून जे एक सर्टन एरिया पाळोळें धरली जाय वा आगोंद धरली जाय ह्यो एरिया सोडल्यो जाल्यार बाकीचे कडेन तशे तरेन ते पाविल्ले ना. आनी जे पयलींच्यान म्हणजे आतांच न्ही सीमा हॉटेल्स पयले आगोंद येवपा आशिल्ले तेन्नाच्यान हो मुवमेंट सुरू जाला 1980 भितर. आतां न्ही ताजे नंतर शेंद्रेचो प्रोजेक्ट जालो आनी कितें जालें अशे तरेन अखंड चलत आसा. गालजीबागचो बीच जो आसा तो
मोरजे सारको उरलो ना. मोरजे टर्टल नेस्ट म्हणलें तरीकय थंय शॅक्स आसात. अलिबाग बीच अजून पर्यंत हें आसा. अशे तरेन आमी गोंय अजून पर्यंत काणकोण खास करून साल्वार करून दवरलेले. त्या काणकोणा भितर आतां हळू हळू कितें जायत चल्लां हें प्रत्येकाक खबर आसा. जे मेळत तश्यो जमनी घेवपाक भायर सरल्यात ते लोक जे आसात ते लोक आतां हांगाय जमनी घेवपाक लागल्यात. तातूंत भितर 2-3 सेक्शन हाडली. पयलीं 16B हाडलें, जे 16B कोर्टान स्ट्रायक डावन केलें आनी फायनली ते गव्हर्मेंटान डिलीट केलें. तातूंत भितर काणकोणची कितलीशीच प्रपोजल्स आशिल्ली. ताजे नंतर 17(2) हाडलें. 17(2) भितर जें कितें केलें ताजें हांव अजून पर्यंत काडटां, कितली त्यो म्हजे कडेन सारक्यो नात त्या हाज्यो. बट 39A अंडर जें आसा, 39A अंडर ज्यो काडल्यात तातूंत भितर जवळ जवळ 86,000 स्क्वेअर मिटर जमनीची एप्लिकेशन्स हांगा आयल्यात ऑलरेडी. आनी 1 आनी 2 एप्लिकेशन्स न्ही, ही एप्लिकेशन्स जवळ जवळ 25 सुमार एप्लिकेशन्स हांगा आयिल्ली आसात आतां पर्यंत. 1-2 25 काय 26 अशी एप्लिकेशन सगळीं वेगवेगळ्या हातूंत भितर आयिल्ली आसात. तातूंत भितर थोडे कोण कोण वेगवेगळे हे आसात. आनी त्या शिवाय एप्रूव जाल्ली ही 1,500 आनी 1,318 म्हळ्यार 2,000 सादारण 2,818 स्क्वेअर मिटर ही ऑलरेडी झोन चेंज केल्लो आसा. ही सुरवात. अशी न्ही की काणकोण अफेक्ट जालो ना, काणकोणा भितर कांय जायना अशी न्ही. ताज्या अंडर आनी 17(2) जे आसा 17(2) हायकोर्टान ती सगळी बंद केलें, ताजेर स्टे हाडलो. तेन्ना गव्हर्मेंट सुप्रीम कोर्टाक गेला आनी तें थंय पेंडींग आसा. बट तो पर्यंत सगळ्यो गजाली बंद जाल्ले आसात. ताजे नंतर 39A आयिल्ले आसा. 39Aचेर बोवाळ जालोच ओके ह्या सगळ्यो गजालीचेर. आनी जस्टीस रिबेलोन बेजिकली सांगिल्लें आसा की ह्यो गजाली कश्यो बेकायदेशीर. त्यो बेकायदेशीर म्हणून तर कोर्टान स्ट्रायक डावन केल्यो, नाल्यार करनाशिल्ले. सो आमकां खबर आहा 16B बेकायदेशीर आशिल्ले, कायदो करून बसून कायदेवाल्यांनी. ताजे नंतर 17(2) आयले, तेंय बी बेकायदेशीर म्हणून कोर्टान ताका स्टे दिलो. आनी आज 39A हें पसून ताणें प्रूव करून दाखयिल्लें आसा सगळ्या हातूंतल्यान. आनी जाचें एक बील सद्याक पेंडींग आसा जें असेंब्ली भितर येतलें अशें आमी धरून चलताले. तें येता काय ना तें पळोवचें पडटलें. शुक्राराक लास्ट दीस आसा. प्रायवेट मेंबर्स बील सगळ्यांनी बील तें घाल म्हणून आमी अपील केल्लें आसा. पूण त्या बिलांतल्यान एक कॉम्प्रिहेन्सीव बील जस्टीस रिबेलोन तयार केल्लें आसा. आनी जें आमची ही जी आसा ह्यो तुमचे कडेन आमी दितात हातूंत भितर ज्यो सगळ्यो गजाली घाल्ल्यो आसात तातूंत भितर एक गजाल जी जाल्ली ना आज पर्यंत आनी ती जावपाक जाय आशिल्ली ती म्हणजे लँड रेव्हेन्यू कोड जो आसा त्या कोडा भितर सांगिल्लें म्हणजे हो कोड अशे तरेचो प्रत्येक राज्या भितर आसा. महाराष्ट्रा भितर तुमकां खबर आसतलें की महाराष्ट्रा भितर एक फावट अमिताभ बच्चनान एप्लाय केल्लें कांय वर्सां पयलीं आनी तेन्ना ताका थंय शेत दिना म्हणून सांगलें. कित्या खातीर तर एक म्हणजे तो महाराष्ट्रांतलो न्हय, तो रेजिडेंट न्ही महाराष्ट्राचो इतली खूब वर्सां, आनी दुसरो तो शेतकार न्ही. हांगा जस्टीस रिबेलोन सादी गजाल सजेस्ट केल्ली जी बाकीची सगळी राज्यांनी आसा. सादी गजाल की जो शेतकार न्ही तो कल्टिवेट करना ओके ताजी शेत जमीन म्हणजे जो शेतकार न्ही जो कल्टिवेट करना आनी जो 30 वर्सां गोंयचो रेजिडेंट ना ताका जमीन विकपाक मेळची ना. ह्यो सादो लँड रेव्हेन्यू कोड तो अजून पर्यंत आयलो ना. तें घेवन हिल कटींग जें आसा हिल कटिंगाचें हें चेंज केलें तें घेवन बाकीची 17(2) आनी 39A ही फक्त स्क्रॅप करपाची न्ही गव्हर्मेंटान तर ज्या दिसाक ती नोटिफाय दिल्ली त्या दिसाच्यान स्क्रॅप करपाची. म्हणटकीर ही सगळी एप्लिकेशन सगळी भायर पडटली जशी 16B भायर पडली. हो मुवमेंट आज सुरू जाल्लो आसा. खूब जाणांनी आमकां विचारलें की काणकोणा भितर कित्या खातीर बाकीचे कडेन सगळ्या हें चल्लां तर काणकोणा भितर हें भितर सरलां. काणकोणा भितर ताजे शिवाय बिसायड 17(2) आनी 39A वेगवेगळ्या तरेचे प्रोजेक्ट येवपाक प्रोजेक्ट प्रपोज करपाक लागल्यात आनी त्या प्रोजेक्टांतल्यान पसून ओके कम्युनिदारीच्यो जमनी ज्यो आसात त्यो जमनी पसून ह्या प्रोजेक्टाच्या भोवतीक घालपाची अशी तरेच्यो गजाली चलिल्ल्यो आसात. त्या हाका लागून काणकोणा भितर जागृताय जावप ही आमकां खूब गरजेची दिसली. काणकोण हें खूब म्हत्वाचें. इतलेंच न्ही की काणकोणचो गोंया भितर मॅक्झिमम स्वातंत्र्य सैनीक हे काणकोणांतले ओके जे बाकी कडेन ना. सो अशे तरेचो स्वातंत्र्य लढो तयार करून त्या स्वातंत्र्य लढ्यांतल्यान गोंय जिखून दिवपाक तेन्नाच्यान काणकोणकार मुखार आसात. आज पर्यंत कितलीशाच गजाली भितर मुखार आसात. सो शैक्षणीक सामाजीक सांस्कृतीक पावंड्याचेर हाजे पयलीं मुख्यमंत्र्यांनी पसून विधानसभे भितर कितल्याशाच जाणांनी हें केल्लें आसा की ताज्या इतलो फुडारिल्लो तालुको गोंया आनी खंयचोच ना. तो तालुको काबार जावचो न्हय ह्या दृश्टींतल्यान ही मिटींग आमी आपयिल्ली आसा. त्या मिटिंगे खातीर आमचे ऑलरेडी सगळ्याक मोबिलायजेशन सुरू जालां. आमी ही पॅम्फलेट तयार केली
ती पॅम्फलेट आमी आमचे एक्टिविस्ट सगळे आमी एकठांय जाले. ओके, तातूंत भितर एक्टिविस्ट आसात, सोशल एक्टिविस्ट आसात, बाकीचे. फेर्दीन रिबेलो येतकर, जस्टीस रिबेलो येतकर एक गजाल जालें, ती म्हणजे कितें की आज पर्यंत जो मुवमेंट NGO आनी एक्टिविस्ट हांचे पुरतोच मर्यादीत आशिल्लो, तो आतां एक्रॉस दी सिवील सोसायटी, तातूंत भितर दोतोर, इंजिनियर आनी कितें पणजे भितर आमी मिटींग घेतिल्ली, तातूंत भितर तो सोशल एक्टिविस्ट वॉज हार्डली एनीबडी देर. ओके, थंय फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले, आर्किटेक्ट आशिल्ले, एक्टर आशिल्ले, लॉयर्स आशिल्ले, अशे तरेचे वेगवेगळे लोक जे आसात. ओके, तोमाजीन बाब कार्दोजा सारको तियात्रिस्ट आशिल्लो, अशे तरेचे जे आसात ते सगळे लोक आज सिव्हिल सोसायटींतले मुखार सरपाक लागल्यात. तर अशा सगळ्या लोकां म्हऱ्यात हो मुवमेंट व्हरपाच्या दृश्टींतल्यान आमी सगळे लोक एकठांय केल्ले आसात. ओके, आनी त्या हातूंतल्यान आमी वावुरतात. हे वावुरतना आमचे बरोबर फिकॉशीट फेर्दीन रिबेलोन एक गजाली सांगिल्ली आसा की वी आर नॉट एवर्स टू पॉलिटिकल पार्टीज. फायनली कायदे बदलपाक जाय जाल्यार ते पॉलिटिकल पार्टींनी बदलपाक जाय, आनी ह्यो सगळ्यो गजाली बंद जावपाक जाय जाल्यार त्यो एसेंब्ली भितर जावची न्ही, हाचे खातीर पॉलिटिकल पार्टींनी इनिशिएटीव्ह घेवपाक जाय. आमी सांगला की पॉलिटिकल पार्टी सगळी येयात, कांय हरकत ना, आमचे वयर प्लॅटफॉर्माचेर ते येवचे नात. ओके, बट तुमी जर तुमकां खऱ्यांनी दिसता जाल्यार तुमी थंय येयात, तुमी मिटिंगाकय येयात, तुमी ह्या मुवमेंटाकय येयात, आनी तुमी सिद्ध करून दाखयात की तुमकां खऱ्यांनीच ह्या गजालीचेर पळून गेल्ले आसा, तुमकां गोंयचे बद्दल कन्सर्न आसा, आनी तुमचे कांय एक थोडेशे लोक ह्या गजालीक जरी अप्लाय करता आसले तरी तुमच्या पार्टीचे ते डिसिजन न्ही, हेंय बी तुमी ह्या मुवमेंटांतल्यान सिद्ध करून दाखयात, कांयच हरकत ना. पूण हो मुवमेंट जो आसा तो मुवमेंट लोक चलयतले. तशे तरेन आमचें मोबिलायजेशन हे सगळें चाललें आसा, ज्यो आमी पॅम्फलेटी पावयल्यात लोकां म्हऱ्यात, अजून पावोवप आसा. कांय जाणांनी घराघरांनी भोंवन बसून पॅम्फलेटी दिल्ले आसात. त्या शिवाय आमी व्हॉट्सॅपांतल्यान आनी बाकीच्या सोशल मिडियांतल्यान हातूंतल्यान प्रचार केल्लो आसा. आतां शेनवाराचो बाजार येता, त्या शेनवाराच्या बाजाराक पसून आमचे एक्टिविस्ट हांगा आसतले आनी ते सगळे लोकां म्हऱ्यात पावतले. आनी ते करतना जे केन्नाच जालें ना आतां पर्यंत मुवमेंट सुरू करतना ती गजाल आमी केल्ली आसा हांगा. ही पॅम्फलेट तयार करतना त्या पॅम्फलेटाच्या फाटल्यान आमी 10 पॉयंट चार्टर कोंकणी देवनागरींतल्यान हिंदींतल्यान दोनी 10 पॉयंट चार्टर गेला, जो 10 पॉयंट चार्टर आज काणकोणच्या घराघरांनी ऑलरेडी अर्दे घरांनी पावला. उरिल्ल्या 4 दिसांनी जो आसा तो ऑलमोस्ट 60-70% आमी कवर केल्ले आसा. उरिल्लो जो सगळो आसा तो सगळ्याक आमी तो पावयतले आनी तातूंतल्यान पयली जागृताय जातली. दुसरी जागृताय जातली ती जस्टीस फेर्दीन रिबेलोच्या मिटिंगेची, कारण जस्टीस फेर्दीन रिबेलो ह्यो सगळ्यो गजाली व्यवस्थीत आज मांडटा. आज आमकां असो तरेचो एक मनीस मेळ्ळा जो कायदे तज्ञ आसा, ताका सगळ्यो गजाली समजतात आनी बारीकसाणेन त्यो सगळ्यो गजाली स्टडी केल्ल्यो आसात. आनी ते आमकां आधार कसो तयार जाल्लो आसा की एक मनीस जाणें फॉर्मर चीफ जस्टिसाचे सपोर्ट लेटर हाडले, त्या शिवाय सुप्रीम कोर्टाच्या दुसऱ्या जजाचे लेटर हाडले, अशी तरेची पसून आज तो सपोर्ट सगळे कडल्यान घेत आसा. एक त्या ताकदीचो मनीस जो सांगता की आपल्याक पॉलिटिक्सा भितर इंट्रस्ट ना, जावन कितें जातलो चीफ मिनिस्टर, माय पोस्ट इज मच हायर देन दॅट, अशी तरेचो एक त्या कॅलिबराचो मनीस जो आसा तो आज आमकां गोंयांत साल्वार करपा खातीर आमकां मेळिल्लो आसा. तर आज सगळे आमी मागतात की सगळीं काणकोणकारांनी, आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान मागतात की सगळीं काणकोणकारांनी येवचे ह्या मिटिंगेक आनी मिटींग व्हडा संख्येन ही आमची यशस्वी करची. आनी ती सुरवात आसतली, ती पयली मिटींग, ती शेवटची मिटींग न्ही, ताजे नंतर हें आंदोलन सुरू जातलें.